छय सगळ्यांक नमस्कार. प्रथम जावन हांगा विराजमान जावन बशिल्ले गणपती देवाक नमस्कार करून तशीच आमगेले परमपूज्य श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामीले चरणाक वंदन करून तशी आमगेले पुरा गुरुले स्मरण करताची तशी मालगड्याले आशीर्वाद घेवन आज आमगेल तंड कलत्वम we are here to present classical fusion compositions in front of you. So we will be starting off with राग जोग म्हणले एक रागांतो एक composition आम्ही present करता सची. I hope you all like the music. So here is राग जोग.
ಸೊ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಾಂಪೋಸಿಷನ್ ರಾಗ ಕೀರ್ವಾಣಿ ಅಂತ ಸರ್. ಸೊ ಹೋಪ್ ಯು ಆಲ್ ಎಂಜಾಯ್.
पंडित शेषाद्री गवाय हांगेल शिष्य जावन आशिल्ले पंडित नागराज VM नागराज म्हणून हांगे लागी आरंभिक मँडोलिन अध्ययन तांगेले मँडोलिन अभ्यास स्टार्ट केलेले मुखारी प्रकाश सोंटके तशींची यू राजेश नेक्स्ट पंडित विश्वनाथ नाकोड ऑल इंडिया रेडियो आर्टिस्ट तांणी वोकल तशींची तबला आर्टिस्ट हांगे लागी तांगेले प्रेजेंटेशन स्किल्स पुरा इंप्रूव करून घेतलो आता तांगेले गायडन्स सारी तांणी हांगा मस्त कार्यक्रम सगळा दिता सदी प्रस्तुत तांणी MBA कोरनो जर्मनींतू एक कंपनींत वर्क करता सदी हांगाचे कलत्वम ग्रुपाचे न्हय अशी थंय तांणी एक रागा कलेक्टिव्ह म्हणून एक तांणी थंय एक ग्रुप करून घेतिल्लो आसा त्या ग्रुपांत वरना आनी परफॉर्म करता सदी तशींची मस्त हांगा मालगड कलाविदांक सहकार दिला आणि हांगेले हे संगीत अभ्यास अशींची मुखारसून व्हरता आसा ती तांकां वरेन आमी समाजा तर्फेन धन्यवाद नेक्स्ट तबलांतू आमगेल्याची चिरपरिचित नंदमोहन नायक आमी पुरा कार्यक्रमांतू आमगेल हांगा चलचे प्रत्येक भजना कार्यक्रमान समेत आमकां प्रत्येक सहकार दितात आनी बेट प्रभाकर राव हांगे लेगीत तांगेले संगीत अभ्यास केले तशींची हांगाचे नामादीक तबला कलाविद रवींद्र यावगल हांगे वरेन तांणी तबलाचे परिणती घेतिल्लो आसा आनी डेलॉयटांतू काम करता ती तशींच मस्त जन शिष्यांक वरेन तांणी वरेन तयार करता आसा ती संगीत अभ्यास संगीताचे क्लासेस करता आसा ती तबला क्लासेस कीबोर्डारी सुश्रुत कणतूर म्हणून a versatile accomplished musician मस्त सुमार about 50 के चड आल्बमाक हांणी accompaniment दिलेलो आसा हांगेले संगीत अभ्यासू कर्नाटक शास्त्रीय संगीत शिकिल्ले आसा ती विद्वान R शंकर हांगे लागी तशींची मुखारसून हांणी रवी कश्यप हांगे लागी कीबोर्डाचे परिणती घेवन आज एक परिपूर्ण कलाविद जावन तांणी संगीत सेवा करता आसा ती तांकां आमगेले स्वागत सांगता आसा ती उज्ज्वल KS हांणी पर्क्युशनिस्ट जावन आसा आजी आनी मेरेन तशीची हांगाचे ख्यात ड्रमर्स पायनॅपल एक्सप्रेस म्हण घेवन तांगेले एक हे आसा ग्रुप आसा तांत वरेन तांणी रेग्युलर पायनॅपल एक्सप्रेस न्हय पायनॅपल एक्सप्रेस ते हांतू तांणी मेन ड्रमर जावन घेवन तांणी साथी दिता आसा ती हांगेले प्रारंभीक हे सुकुमार बाबू लागी हांणी हांगेले ड्रमर तरेबेत घेता आसा ती सुमार आश्चर्य जावचे पुरा 950 चड हांणी शो केलेलो आसा and one of India's finest drummer, so multiple artists, multiple bands are what to hanni accompany kellala asati, so huge round of applause to Ujjwal. एक कॉमन कॅरेक्टरिस्टिक्स and very unique आणि पुरा जनांनी हांगेले 4-5 वर्सांनी हांगेले ते संगीत अभ्यास टूर केलेले आणि आज एक परिपूर्ण कलाविद जावन हांगा आमगेलेची एक देवालय हे सन्निधानारी तांणी आज कार्यक्रम दिता अशें आमगेल्या समाजाक वरेन एक व्हड अभिमाना विशय आमी तांकां गौरवपूर्ण जावन स्वागत करताची तांगेले मुखावेल कार्यक्रम चलोसन दिवका म्हण निमित्त आसा ती एक फावटी जोर क्लॅप मारनो तांकां वन्स अगेन एनकरेजमेंट थँक्यू
हरिओम. एक इनोवा कार म्हाका शिरापा येयला आसा तें बाकी काराक पुरो आड आसा काय देखून तें कार काडका 4328 कारा नंबर देखून इनोवा काराचे तें कोण आसा हांगा आनी ते कार चिकेट मूव करून बाकी कार काडूक अनुकूल करून दिवका 4328. थँक्यू.
येदोळो येदोळो आम्ही हे 5 जणांले कॉम्बिनेशनाचे एक सुश्राव्य संगीत ऐकले ती आणि की ऐकूया म्हणून सगळ्यां काही दिसता जाल्यार समय म्हळाल तो रब्बाना आमकां थंय आतां देवाला आरतीचे फुडो काजल निमित्त आणि एक अखेरीच्या आयटम सांगा ताच्या फूट आमगेले समाजाचे एक हृत्पूर्वक अभिनंदनाचे द्योतक जावन पुष्पगुच्छ दिवचे क्रम आसा हांव आतां आमगेले अध्यक्ष वेंकटेश प्रभू मामाक सुरवेरी अमित नायकाक मेंडोलिनार आसा ताका पुष्पगुच्छ दिवका म्हण सांगून निमगून घेता तशेंच जे प्रभ मामाना गौतम नायक फ्लुटार ताका एक पुष्प म्हण सांगून विनंती करता आता हांव दिनेश नायक मामाक आमगेले पूर्वाध्यक्ष पुष्पगुच्छ दिवच्याक मुखार येवका म्हण सांगून हांव विनंती करता नंदमोहन नायक हाका तपल्यार आसा दिनेश नायक मामाना पुष्पगुच्छ दिवका म्हण सांगून हांव विनंती करता तशेंच सुश्रुत कीबोर्डार आसा ताका पुष्पगुच्छ दिवका म्हण सांगून नायक मामा लागीं हांव निमून घेता वेंकटेश हेगडे माम मुखार येवका बाबू प्रभू मुखार या प्रभ मामाना उज्ज्वलाक पुष्पगुच्छ दिवका म्हण सांगून निमगून घेता आता हाजे नंतर वयले एक अखेरी कीर्तना जातरी देवाला प्रसाद वच्चे कार्यक्रम हांगा बशिल्ल्यानी भितर आत्ता जाग आसल्या मात्र वचून पळयात नाही जाल्यार स्क्रीन आसा पुरा दिसता हांगा बसून पळयात फळारा मात्र भितर वचका पडटा सर्वांक नमस्कारो सर्वांक धन्यवाद आणि एक लास्ट 2 कॉम्पोजिशन्स प्ले करून आम्ही हे प्रोग्राम एंड करता आसाची बिफोर वी स्टार्ट आम्ही हे स्टेजार एक हॉट स्टेजार आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ल्याक आमी समाजाक एज अ टीम कलात्वम आमी आभारी जावन उरताची केन्ना तशीच आमगेले सोमेल मुखार वय आमी परफॉर्म करच्याक एक व्हड एक अवकाश मेळ्ळो आसा ताका आमी भारी आभारी जावन उरताची आनी तुमी इतलो वेळ शांतचित्त जावन आयकल्ले तुमकां पुरा लोकांक वय आमी धन्यवाद सांगताची थँक्यू सो मच
हरि ओम हे कलाविदांक हांगा बशिल्ले आमगे प्रेक्षकालय अंतू दाखोवन गुरुदत्त नायक हांणी तांकां एक शालू घालका म्हणून तांणी मुखार येता आसा ती देखून समाजा तर्फेन तांकां देवालयाक वपास प्रसाद दिवचे आसा तेन्ना थंय तांकां आमी देवालयात राखा प्रसाद दिता ती हें एक तांगेले अभिमाना खातीर हांकां हें कलाविदांक एक शाल घालता आसा ती गुरुदत्त नायक हांणी रिटायर्ड AGM कॉर्पोरेशन बँक धन्यवाद हे कलाविदांक वापस आम्ही समाजातर्फेन धन्यवाद सांगता साठी आणि तांगेले एक रिक्वेस्ट करता साठी हे देवालय आरतीच्या तरी त्यांनी थंय येऊन प्रसाद स्वीकार करता म्हणून विनंती वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा ओम नमो गणराज गणपती सुरपति मंगल मूर्ति ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति पाशांकुशधर विघ्नहरा मूषक वाहन निधीश्वरा सिद्धि विनायक सुरेश्वरा गौरी नंदन गणेश्वरा ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति पूजित देवलंबोदरा मोदक प्रिया गुणगंभीरा आदि पूजित देवलंबोदरा मोदक प्रिया गुणगंभीरा सुखकर दुखहर कृपाकर निरंतर सुखकर दुखहर कृपाकर निरंतर ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति
सुमुख विनायक सिंधुरवर्ण गणनायक गणेश सुमुख विनायक सिंधुरवर्ण गणनायक श्रीहरि चरण भकुति प्रदायक श्रीहरि चरण भकुति प्रदायक ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति ओम नमो गणराज गणपति सुरपति मंगल मूर्ति पाशाकुशधर विघ्नहरा मूषक वाहन निधीश्वरा सिद्धि विनायक सुरेश्वरा गौरी नंदन गणेश्वरा पाशाकुशधर विघ्नहरा मूषक वाहन निधीश्वरा सिद्धि विनायक सुरेश्वरा गौरी नंदन गणेश्वरा पाशाकुशधर विघ्नहरा मूषक वाहन निधीश्वरा सिद्धि विनायक सुरेश्वरा
निजनाभ श्री पुरंदर विठ्ठलन निरुतने नेयुवंते दयमाडू देवा निरुतने नेयुवंते दयमाडू देवा निरुतने नेयुवंते दयमाडू देवा गजवदना बेडुवे गौरी तनया त्रिजगवंदितने सुजनर पुरीवने गजवदना बेडुवे गजवदना बेडुवे गजवदना बेडुवे बेडुवे सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची नुरवे पुरवे प्रेम कृपा जयाची सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय मंगल मूर्ती दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती जय देव जय देव जय देव जय देव रत्न खचित भरा तुझ गौरी कुमरा चंदनाची ओटी कुमकुम केशरा हिरे जळित मुकुट शोभतो भरा ऋण झुणती पुरे चरणी घागरिया जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय मंगल मूर्ती दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती जय देव जय देव जय देव जय देव लंबोदर पीतांबर फणीवर वंदना सरळ सोंड वक्रतुंड त्रिनयना दास रामाचा वाट पाहे सदना संकटे पावावे निर्वाणी रक्षावे सुरवर वंदना जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय मंगल मूर्ती दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती जय देव
भजेऽहं वातापि गणपतिं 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 भजेऽहं वारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवातापि गणपतिं भजेऽहं वारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवातापि गणपतिं प्रपूजितं त्रिकोणमध्यगतं पुराकुम्भसम्भवमुनिवर प्रपूजितं त्रिकोणमध्यगतं मुरारी प्रमुखाद्युपासितं मूलाधारक्षेत्रस्थितं मुरारी प्रमुखाद्युपासितं मूलाधारक्षेत्रस्थितं
भजे हम। हृदयाच्या तालावर नाचे गणेशू, हृदयाच्या तालावर नाचे गणेशू, निनादती पैंजणे. हृदयाच्या तालावर नाचे गणेशू, निनादती पैंजणे. हृदयाच्या तालावर नाचे गणेशू, निनादती पैंजणे. उजळली त्रिभुवने प्रकाशली सारी मने, उजळली त्रिभुवने प्रकाशली सारी मने, छंद घुमे आनंदाचा आज. हृदयाच्या तालावर नाचे गणेशू, निनादती पैंजणे. हृदयाच्या तालावर नाचे गणेशू, निनादती पैंजणे. सात स्वरांनी केली प्रार्थना, सात स्वरांनी केली प्रार्थना. गणराया तुम्ही यावे नर्तना, गणराया तुम्ही यावे नर्तना. यावे नर्तना. दूर्वायुग्मं समर्पयामि मूषकवाहनाय नमः दूर्वायुग्मं समर्पयामि ओम कुमारगुरवे नमः दूर्वायुग्मं समर्पयामि आरती
धगे तिटकड दे तिटक तिट तके नदा श्री शंकर सुत उमानंदना सिद्धि प्रदायक श्री गजानना कत्तिटकड दे तिटक तिट तके न धगे तिटक तग दिगन लंबोदर विघ्नेश्वर गणेश गणपति जगद्रक्षका आदि त्वं प्रणाम धा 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 प्रणाम अकार उकार मकार ओंकार स्वरूपाक नमस्कार अकार उकार मकार ओंकार स्वरूपाक नमस्कार अकार उकार मकार श्री गणेश चरणात नमस्कार अकार उकार मकार श्री गणेश चरणाक नमस्कार अकार उकार मकार ओंकार स्वरूपाक नमस्कार सिद्धि बुद्धिदायकु विद्या प्रदायकु सिद्धि बुद्धिदायकु विद्या प्रदायकु सिद्धि विनायकु पार्वती सुपुत्र सिद्धि विनायकु पार्वती सुपुत्र